जावं फ्लावर, बटाटा आणि चण्याची डाळ ही उकडून घेतल्या आणि ताका मसालो म्हणजे वाटप म्हणजे जशें अळम्यांक वाटप करता त्याच प्रकारे कांदो, आलं थोडे, लसूण थोडी आणि बडीशेप हे आनी थोडी लवंगां आनी मिरयाची कण हे सगळे भाजून सोय घेतल्या आनी इल्ली वाट्टना आमटाण घालप आनी मागीर शेवटी घरान केल्लो गरम मसाला तुमकां जाय जाल्यार भायलो घाल्यार जाता। पयलीं हांव हें वाटप करतां आनी उकडून घेतिल्ली आसा बटाटा, फ्लावर आनी चण्याची दाळ। तर तो मसालो ते धबधबीत तोंडाक तुमकां हांव आतां करून दाखयतां। गॅसार हें कायल दवरिल्ली आसा, हें वाटिल्लो मसालो आसा न्ही तो पयलीं शिजून घेता। आतां हांव उकडून घेतिल्लो बटाटो आनी फ्लावर आनी इल्ली चण्याची दाळ घातिल्ली आसा ती हळुवारपणे हातून कढईन घालता, कायलीन घालता। मसालो चडूय शिजोवंक जायना, शिजयतकच ताजी दळ वता, फ्लेवर वता आनी बरेंशें हें म्हणजे टेस्ट कमी जाता। ताका लागून हें पळय हें अशें मातशें शिजोवन घेता आनी मागीर तातूंत इल्लो घरगुती गरम मसालो केल्लो आसा तो घालता। जशें आमी अळम्याची तोंडाक करता त्याच प्रकारे तो मसालो करपाचो। सोयती भाजप, कांदो समजलें। तर आतां मातशें ताका उकड येवनी मागीर हांव मसालो घालतां। आतां हांव इल्लें मीठ घालतां, चवी पुरतें मीठ घालतां आनी हें सगळें ढवळून घेता। चड पातळ करूंक जायना, मातशें जाडशेंच करूंक जाय आनी मातशें रावन मसालो घालता। हें उकडटा आतां हो म्हजो घरगुती मसालो केल्लो आसा गरम मसालो तो तातूंत घालता आनी सगळें हें परत अशें ढवळून घेता। हें अशें ढवळून घेता आनी मातशें शिजूं दी। अशे तरेन फ्लावर आनी बटाट्याचें तोंडाक जाल्लें आसा। मातशें आतां रावून हांव गॅस बंद करतां। हे पळय पळयात ऑलरेडी जाल्लें आसा। फ्लावर, बटाटा आनी चण्याची दाळ घातिल्ली आसा आनी मसालो तुमकां सांगिल्लो आसा जसो अळम्याचो मसालो, हांवें अळमी मसाला म्हणून तोंडाक केल्लें आसा तोच मसालो टायप करपाचें आनी कांय ना। आतां हांव गॅस बंद करतां। अशे तरेन हें फ्लावर बटाट्याचें तोंडाक जाल्लें आसा। ही जर फ्लावर बटाट्याच्या तोंडाकाची रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी कॉमेंट लिया। थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ।